उठ गोयकारा उठ हांव रंजीत पार्सेकर फ्रॉम आसगांव शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएंसीचो टीम आरजी टीम मेंबर आनी ही तातूंतली मॅसेज तुमकां गोंयकारांक आमच्या की आमच्या गोवा वेल्ला आमची कॉर्नर मिटींग जावपाची आसा जे तुमी आमकां मोठे संख्येन गोंयकारांनी आमकां सपोर्ट करपाचे कित्याक ही जी मिटींग आसा ही आमची गोंयकारांच्या अस्तित्वाच्या खातीर आनी ह्या मिटींगेक आमचे यूथ तशें आमचे जे आख्खे जाणटे जावं नेणटे जे लोक आसा आमचे गोंयकार सगळे तुमी हाजीर जावपाचे सांजेच्या 6 वेळाचेर गोवा वेल्ला फुटबॉल ग्रावंडा कडेन देव बरें करूं।